मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेलीत ह्या जाकांची नावी मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 26वी तारीख आणि आम्ही अद्वेंताच्या काळाच्या निमाण्या दिसा आसा. आज आम्ही कॅन्टिसो सांसुवांव याजाक हाचें स्मरण करता. तशेंच भारतांत ग्राहकांचो कंझ्युमर्स हांचो दीस जावन आसा. मोगाचेनो, देवाच्या उतराचो नियाळ करचे खातीर देवाचें उतर आमी आयकुया आनी आमकांच आमी तयार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आयचो वांजेल जावं लुकाच्या पुस्तकांतल्यान अध्याय 1 वळू 60 आनी 57, 70 आनी 9, 67 to 79 म्हूण आसा. तो वळू जुवांचो बापूय पवित्र आत्म्यान भरलो आनी प्रवाद कर म्हणून लागलो. सदैव जावं सर्वेस्परू इस्रायलाचो देव. ताणें आपले परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शांतिवंत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला. जशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या भगिवंत प्रवाद्या मुखांतर ताणें बसयल्लें, सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितेल्या सर्व शक्तींतली आदार दिवन व्हरता म्हणून दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदां आपणे गेल्ल्या पवित्र सल्ल्याचो हेंच तें फर्माण उक्त्यान ताणें सोपूत घालून आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हणून आमकां आमच्या दुस्मनांतावन आनी फावो करतलो म्हणून आमकां भियावेने ताची सेवा करूंक, पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर आनी तुका बाळा महोन्नताचो प्रवादी म्हणटले. सम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलोय. पदकांच्या बोक्सेन्याक वरवीं लागची सोडवणूक ताचे परजेक तूं कळीत करतलोय. अदीक मोवाळ काकुळत आमच्या देवाची उन्नतीतावन सर्यो आमचे वयर उदेसो करची. अंतकारांत आनी मरण सवळेंत जियेतेल्या उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाचे वाटेर चलोवन वचच्याक. देवाचें उतर हें वखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ता तेय म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, हे दळस हांवें सांगले प्रमाणे आज डिसेंबर म्हयन्याची 26 तारीख 24th of December आनी आज अद्वेंताच्या काळाचो निमाण दीस. फाल्यां नाताल आमच्या बागलार, सुमी आमच्या काळजा दारार. मोगाचेनो, तुमकां समेस्तांक नातालां फेस्ताचे शुभाशय आजच हांव पाठयता. आमचे खातीर मनीस जावन जल्मल्लो आमचो सुमी आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक हर एकल्याकी आपल्या आशिर्वादांनी भरूं आनी ताणें दिवचें तें शांत समाधान आमकां हर एकल्याकी लाभूं. मोगाचेनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करूंक आमचे प्रयत्न करतना आमी एक घडी आयच्या पयल्या वाचपाक तशेंच वांजेलाचेरय दीस घालया आनी एक संदेश ह्या दोनूय वाचपा मुखांतर आमकां मेळचे बरी प्रयत्न करया. मोगाचेनो, आयचें पयलें वाचप आमी आयकल्लें सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले अध्याय 7 मोदे थोडे वळी थंयसर विंसून आमच्या नियाळा खातीर दिल्यात. तुमकां हांवें समजूंकचें जाल्यार वा हाचो सन्निवेशान तुमकां दवरचें जाल्यार अशें आसा. दावीद राय इस्रायल परजेचो नवाड्डीक राय. 40 वर्सां ताणें राजवडकी चलयल्ली. इस्रायल लोकांनी देवा लागीं आपणाक एक राय जाय म्हणल्या वेळार देवान तांकां एक राय दिलो, साऊल. आनी सावलाक देवान नेगार केलो. कारण विविध आसात, आज ताका वेळ ना. अनेक पटी त्या विशयान चिंतया.
आणि ताच्या जाग्यार दाविदाक काय नातिल्ल्या काल एकलो गवळी जावन आसल्या दाविदाक तो विंचता आणि रायाच्या सिंहासनार बसयता. आणि दाविदान राज्याचे सुंकान घेतिल्ल्या वेळार जायते विरोधी शत्रू एनिमी ताचे मुखार आशिल्ले आणि ह्या सगळ्यांचो पडाव करून एक बळिश्ट विशाल राज इस्रायल राज तो बांदता आणि आपणाक एक सुबीत सुंदर रावळेरी तो बांदता. आणि अशें सगळे सेटल जाल्या उपरांत तो नाथान प्रवादा लागीं वता आनी म्हणटा, हांव रावळेरांत रावता पूण सर्वेस्पराक रावोंक घर ना. हांव एक देवाळ बांदूंक आशेता. आणि हे आयकल्ल्या नाथान प्रवादीन म्हणटा, वच कितें तुका जाय तें कर. पूण तेच राती सर्वेस्पराचो थाळो नाथान प्रवादी घेता म्हणटा आनी सांगता, वच दाविदाक तूं सांग, तुवें सांगलाय तूं कितें चिंताय तें कर, पूण हांव तुका सांगता, दाविदाक सांग तूं देवाळ बांदूंक सोंपचो न्हय. आनी ताका सगळी चरित्रां कशें ताका विंचलें, कशें ताका ताणें राय केलें, हें सगळें तो सर्वेस्पर देव नाथानाक समजयता आनी तें दाविदाक सांगूंक सांगता. पूण मगाच्या भाव आनी भयणीनो, जर तें वाचप आमी वाचलें जाल्यार कित्याक दाविदाक सर्वेस्परान नेगार केलें म्हणले विशयांत आमकां थंयसर करेक्ट जावन एक क्लू मेळना. पूण म्हणजे मुखार वाचून गेलो जाल्यार वाय गॉड रिजेक्टेड डेविड म्हूण आमकां समजता आनी हे दाविदाच्या सुत्रांनी आमकां मेळटा. आनी त्या खातीर आमी वाचूंक जाय इतिहासाचें दुसरें पुस्तक क्रोनिकल्स बुक 2 अध्याय 22 थंयसर 6व्या वळींतल्यान वाचलें जाल्यार आमकां स्पश्ट कळटा. दावीद आपल्या पुताक आपयता. आपणाक नेगार केला वय, पूण आपणाचे प्रयत्न ताणें रावोंक ना. त्या देखून देवाळ बांदूंक कितें जाय तें सगळें भांगार रुपें कितें सगळें जाय रुखाड हें सगळें तो तयार करता आनी आपल्या पुताक आपोवन म्हणटा, म्हज्या पुता, सर्वेस्परा म्हज्या देवाच्या मानाक हांवें स्वता एक मंदीर बांदूंक जाय म्हणून म्हजी इच्छा आसली. पूण सर्वेस्पराचें उतर म्हाका आयकोंक म्हणलें, तुवें जायतें रगत वारायलाय आनी तूं व्हड झुजां झुजलाय. म्हज्या मानाक एक मंदीर बांदूंक तुज्यान जावचें ना, कित्याक तुवें पृथ्वेर म्हज्या दोळ्या मुखार भोवसड रगत वारायलाय. पळया, कारण हेंच दाविदान जायतीं झुजां झुजचें पडली, जायतें रगत वारयचें पडलें आनी त्या देखून देवान ताका इन्कार केलें. पूण तो म्हणटा, तुजो पूत तुजें घर बांदूंक म्हजें घर म्हाका देवाळ बांदूंक सोदतलो, तो एक समाधानी मनीस जातलो आनी हांव ताका ताचे भोंवतणी आसलेल्या दुस्मानांतावन शांती दितलो आनी ताच्या काळार इस्रायलाक शांती समाधान दितलो. तो म्हज्या मानाक एक मंदीर बांदतलो, तो म्हजो पूत जातलो आनी हांव ताचो बापय जातलो. मगाच्यान पळया, छाती बोडू ग्रस्त काय आसा म्हणले क्षण देवाक एक देवाळ उबारूंक जायना. इट इज इम्पॉसिबल टू बिल्ड अ टेम्पल फॉर गॉड only because of capacity, ability, wealth, strength. No, जायना. स्पष्ट उतरांनी दाविदान सांगला, देवाक मंदीर उबारीचें जाल्यार शांत समाधान मोग आसूंक जाय. A temple can be built only with love, forgiveness, peace. हे आमी उडास दवरूंक जाय. आनी त्या देखून मगाच्यान मुखार सामुएल घर बांदता देवाक, मजबूत देवाळ तो बांदता
आणि हे मुंदरसून येता आणि ताच्याच कुळयेत हांव एक सोडवणदार आमकां जल्मता आत्मीक देवाळ बांदचे खातीर. We are called to build a spiritual temple for God. फातरांचें रुखाचें बांदिल्लें घराच्या की एक स्पिरिच्युअल आध्यात्मिक देवाळ बांदूंक आमकां आपोवणें आसा. आनी त्या देखून आज जकारियाच्या प्रवादी जकारियाच्या उतरांतल्यान आमकां हें स्पश्ट जाता. आयचो वांजेल समजूंक जाल्यार खालच्या वांजेलांत कितें घडलें म्हूण आमी समजूंक जाय. देवाचो बडवो येवन जाकारीक म्हणटा आनी जू आमचें जनना विशयां ताचे लागीं उलयता. पूण जाकारी इल्लो नर्क जाता देवाचें उतर समजून घेवंकू आनी पात येवंकू. आनी त्या देखून तो मोणो जाता आनी जाकारी जल्मता म्हणसर तो मोणो उरलो आनी खाल जेन्ना ताणें एका फळयेर हाचें नांव जुवांव म्हणून बरयलें ताचें तोंड सुट्टा आनी तो उलोवंक शकता. आनी तो कितें उलयलो देवाचे कशे तरेन वाखाणणी केली खंयच्या उतरांनी देवाक ताणें आपणाची स्तुती गायली म्हणलें आमी आज आयकलें. तो म्हणटा सदैव जावन सर्वेस्परू इस्रायलाचो देव ताणें आपले परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या सकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शांतीवंतू सोडवणदार आमचे खातीर उठयला. मगाचे नांव पळया आमचे खातीर सोडवणदार आयला आनी तो आमकां एक घर बांदूंक देवाक एक देवाळ बांदूंक मोग करता. दाविदाक जालें ना शांतीन मोगान आशिल्ल्या सलमांक देवान बांदूंक सोडलें आनी आमकांय आज आशा आसा न्हय देवाक एक देवाळ उबारी जाय. देवाळ म्हळ्यार इगर्ज खटवण न्ही, ए प्लेस टू वर्शीप गॉड आनी तें आमचेच थंय आमी बांदूंक जाय. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो कशें बांदूंक आमी सोदता? हाव इज दॅट पॉसिबल फॉर अस टू बिल्ड सच ए वंडरफुल प्लेस वेर गॉड कॅन ड्वेल विदीन अस? कित्याक आज आमी म्हणटा इमॅन्युएल देव आमचे सांगता. देव इगर्जेंत न्ही इगर्जेंत आसा. हांव ना म्हणना, म्हाका तुमी चूक समजून घेनाकात. देव आमचे सांगता म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत गॉड विदीन अस, गॉड विदीन अस म्हजे भितर. आनी त्या देवाक एक हांवें मंदीर स्थापीत करीत जाय जाल्यार तें कशें साध्य? मगाचे न्हू भविश्या आमचे मुखार आज एक प्रॅक्टिकल शिकोवण आसा आनी ती शिकोवण आज आमचो संदेश तुमी घेसाय म्हणून म्हजी खालती विनंती. डिसेंबर 24 म्हणटना कितें म्हणत मती फुड्यार जाता? आमच्या संप्रदाया प्रमाणे दस्तुरे प्रमाणे आज कुस्वाराचो दीस. कुस्वाराचो दीस म्हळ्यार कितें? घरा कुस्वार करचो आनी तो कुस्वार शेजारच्यांक मोगाच्यांक सैऱ्यांक वांटचो. कुटुंबाच्यांनी सांगाता मेळोवन भुरगीं बाळां व्हडां सगळ्यांनी सांगाता मेळोवन कुस्वार तयार करचो आनी हो कुस्वार मोगाचो संकेत जावन शेजारच्यांक मोगाच्यांक कोणाकी आमकां वांटूंक जाय तांकां दिवचो. मोगाचे न्हू म्हाका उडास आसा. आमी ल्हान आसतना म्हजी माय कुस्वार करताली आनी आमी सांगाता बसतो न्हू सांगाता इल्लो कुस्वार करताले. चड न्ही इल्लो करताले आनी आज दुसरें कुस्वार करताले परता पळय ताचे उपरांत इल्लीं आप्पां आनी कितें पयलें तो कुस्वार केला एका ल्हानशा भोवशेन घालून आमकां माय दिताली वसा पुता दिया शेजारच्यांक दिया म्हणून दिताली. थंयसर भेदभाव नातिल्लो, विंसव नातिल्ली, हर एकल्याक आमच्या शेजारच्यांक हिंदुवांच्याकय आमी दिताले. मगाचे न्हू काळ बदलला आनी बाब साहेबान थोड्या दिसा पयलीं सांगिल्ले प्रमाणे वी हॅव बिकम कन्झ्युमरिस्ट. आमी चड आनी चड वेवहारीक जाल्या बिझनेस टायप आनी अशें संप्रदाय विसरले हांव ताचें मूळ कारण विसरले हांव. पूण आज आमी आनी कितें करता? कुस्वार आमी दिता पूण किंता नडचो
कारण कितें वेळ ना, फुरसत ना, कोणें करचें. मोगाचें न्हू, कुसवार दितना कुसवार करचें भोव गरजेचें जावन आसा. A family should sit together and prepare and distribute. मोगाचो संख्ये जावन आमी तो करीजय आनी मागीर वांटीजय. पूण आमी तशें करिना. आनी आमी थोडी जायती मुखार गेल्या, कुसवारी हाडिना. एक केक हाडली, ड्रायव्हरा मुखांतर ताका दी, हाका दी, ताका दी म्हणून ताची हेड लिस्ट दिली, तो सगळ्यांनी वचून आयलो. मोगाचें नाका अर्थ आसा गी. Is it really required and does it got any sense? पळया मोगाचें न्हू, खंय आमी चुकल्या म्हणून. भविश्या क्रिसमस पार्टी येयत जाल्यार कुसवाराचो दिसी पार्टी येवंक जाय. क्रिसमसाचो, नातालांच्या फेस्ताचो नीज संभ्रम येयत जाल्यार संप्रदाय कितें आसा कुसवाराच्या दिसाचो तोय आमच्या कुटुंबांनी पार्टी आयलो जाल्यार मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, नातालांच्या फेस्ताक अर्थ आसा म्हूण हांव समजून घेता. म्हाका कळीत ना तुमी कितें चिंतात तें. हांव चूक जाल्यार माफी आसो, पूण हांव हें समजून घेता. आनी त्या देखून हांवें म्हळें देवाक एक घर बांदूंक जाय, देवाळ उबारूंक जाय आनी ते आमच्या काळजांत आमी पयलें उबारूंक जाय. आनी कुसवार बांदता आसतना फरक करनासतना, भेदभाव करनासतना, कोणा लागीं आमकां बरें आसा तांकां मात्र न्ही, कोणा लागीं आमकां बेजाराय आसा, कोणा लागीं आमकां शीन आसा, कोणा लागीं आमकां उलोवण येना, तांकांय आमच्या घराक इल्लो कुसवार हांवें व्हरून दिलो जाल्यार नाताल फेस्त आमकां एक करूंक शकता. नातालांचें फेस्त संभ्रम जाता. नातालांचें फेस्त गॉड विथ अस, इमॅन्युएल जाता. नाजाल्यार इमॅन्युएल आमचे संगता येना. God will not become one with us. आनी आमी देवाक देवाळ उबारूंक जायना. जशें दाविदाक देवान नेगार केलें, तुवें जायते रगत वारयलाय, तीच उतरां भविश्या मोगाच्या भावान भयणो आमच्या काळजाच्या अंतस्करणांत आमकां कांतोवंक पुरो. आमी रगत वारोवना जावंक पुरो, पूण उतरांनी कितलेशीं दुखां आमी वारयल्यांत. आमच्या उतरांनी कितलेशे संबंध आमी तुटयल्यात. आनी क्रिसमस म्हणून आमी संभ्रमता. देव आमचे सांगाता म्हणटा देवाक एक मोगाचें मंदीर बांदूंक आमी प्रयत्न करता. जायना मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. गॉड विल रिजेक्ट अस अँड दीस इज द हार्ड रियालिटी. तर मोगाचे न्हू, आयच्या दिसा कुसवाराचो दीस आमी करता आसतना म्हजी तुमचे लागीं खालती विनंती आसा. सकाळच्या वेळा तुमी आयकलां जावं पुरो. ह्या वर्सा तुमकां जायना जाल्यार परवाना कुसवार करूंक तयार करूंक. पूण हाडलो कुसवार आसा जाल्यार वांटून तुमी चिंता जाल्यार डू नॉट गिव टू दी वन whom you love only, but also with whom you do not have good relationships. कोणाक तुमचे लागीं बरें मोण ना, कोणाक तुमचे लागीं उलोवण येना, कोणाक तुमचे लागीं बेजाराय आसा, तसल्याक इल्लो कुसवार वांटचे प्रयत्न करया. आनी खंडीत जावन हे नातालांचे फेस्त अर्थभरीत जातलें, देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जातलें. देव आमच्या घरांनी येवनची येतलो. गॉड विथ अस, इमॅन्युएल तो जातलो. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक: तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाखणतलो. संततेचे संततेक तुजें विश्वासपण परगडतलो. तुजो मोग सस्नाक बाळटा तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. तुज्या विश्वासपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. हांवें वेंचून काडलेल्या सवें हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सुपूत दिला. तुजी संत सस्नाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदां बाळगत असलें सिंहासन तुका दितलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप,
म्हजो देव आनी म्हजे बाचावेचें कडाप, सदांकाल तुका म्हजें बळेपण दाखयतलो. म्हज्या सल्ल्यान हांव तुका विश्वासी रावतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनाने वाकणतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोगाचेनो आज ब्रेस्तार बाळो जेजूक मान करतो दीस. एकडे आमचे दोळे धांपया आणि बाळो जेजूक काळजांत पावून मान करया. सगळी आमची मागणी ह्या नाताळांच्या फेस्ताच्या संदर्भार तयार आमी आसता आसतना ताका आमी भेटोवया. आमची कुटुंबां, आमची भुरगीं बाळां, आमच्या कुटुंबांत आशिल्लीं वडां, पिडेस्तां, मलगडी, हर एकल्याकी बाळका जेजूक आमी समर्पण दिवया. प्रत्येक जावन आज कोणाक आमचे लागीं तितलो बरो संबंद ना तांकांय आमी देवाक समर्पण दिया. म्हणया जेजू बाळका, हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल, तुज्या बेसावांनी तांकां बोर आनी आमकां येवचें वरस मोगाचें, शांतीचें, समाधानाचें जावन दी म्हूण आमी मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन निबडिनो, जे कोण आज जल्मदिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी मोगान उडास काडटां आनी जल्मदिसाचे सुभाशय पाठयतां. तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हूण देवा लागीं मागतां. प्रत्येक जावन एथन डिसोजा कुलशेखर दुबयतावन, जॉन मेंडोन्सा अमेरिकातावन, डोरथी मतायस भूपसंद्रा बेंगलोर तावन, जायने एझकियल सल्डाना लंडन तावन, आयरिन डिसोजा खंजूर मार्ग मुंबई तावन, लीना डेसा थाना मुंबई तावन, क्रिस्टन मेंडोन्सा मुद्रंगडी आतां केएस तावन, राहुल डिकॉस्टा मुंबई तावन आनी रॉबर्ट पिंटो बिजय मंगलोर तावन. तुमकां समेस्तांक जल्मदिसाचे सुभाशय. हॅपी बर्थडे. गॉड ब्लेस यू. पहिले परत मेळया. मोग असो.